एका शेतान आमी लायव्ह दाखयले त्या डॅमाचे सगळे घातलेली फुटेज लायव्ह आशिल्ली। ते शेतान चलयता आनी सायडीक सगळ्या वाटेन शेत कसयल्लें आसा आनी तेंच्यांनी हळसाणो घातला बाकीच्या लोकांनी आनी त्या जाग्याचेर स्लॉटरिंग करता, अक्षरशः एनिमल्स हाडटात थंयसर आनी कातरतात इल्लिगली। दीसभर चालू आसता आनी रातचेय चालू आसता, म्हणजे दीस रात हांगासर स्लॉटरिंग चालू आसा आनी तेजी जी रक्त जावं तेजी वेस्टेज जी आसा पळय ती अशी ओपनान सगळी सोडलेली आसली आनी सगळी ती घाण थंयसर आसली। खंय तरी ह्या हेचेर व्हडलो व्हडलो हात आसा आनी हे सगळे इल्लिगॅलिटीज चलता आनी हे इल्लिगॅलिटीज म्हाका सांगा आमच्या गोंय राज्याच्या सरकाराक दिसना। फाटल्या दिसांनी जेन्ना एक प्रेस आयलो जे आमचे एनिमल हजबंड्रीचे मिनिस्टर आसा निळकंठ हळर्णकरजी, तांच्यांनी सांगले की आमच्यो ज्यो बॉर्डरी आसा पळय त्या बॉर्डरीचेर खंय दोतोर बसयल्ले आसता खंय। तुमकां सगळ्यांक रिपोर्टरांक येवकार। एक कंप्लेंट आमी पंचायतीक घातलेली, सुकोर पंचायत। जे कंप्लेनंट आसा ते एडवोकेट आतिश मांद्रेकर आनी सेकंड कंप्लेंट आमी घातली मेंबर सेक्रेटरी गोवा स्टेट पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाक। एक घातली आमी डायरेक्टर ऑफ हेल्थ कांपाल कितें, एक आसा ती डेप्युटी कलेक्टराक घातली आनी पुलिसांक सगळ्यांक एक एक कॉपी आमी सीसी कॉपी दिल्ली आसा। सो ही कंप्लेंट जी आसा ती आमी 18 तारखेक घातली, तुमी पळोवंक शकता 18 डिसेंबर 2024 ह्या दिसा। आनी ही घातल्या उपरांत आमी एक 2 दीस रावले। जेन्ना ही कंप्लेंट जी आसा ही कंप्लेंट म्हणटा ती इल्लिगल स्लॉटरिंग हाऊस पोरवोरी सुकूर आराडी हांगासर चलयता आनी ते बीन एक अशा जाग्याचेर ज्या जाग्याचेर कोणूच पावोवंक शकना, बट पुलीस त्या जाग्याचेर पावोवंक शकता कित्याक पुलिसाची बीट पुलीस आसता तांकां चप्पा चप्पा खबर आसता, म्हणजे खंयचे खंयचे काना कोनशांनी जर खंयसर कितें चलता जाल्यार ते तांकां खबर आसता। पण पुलिसांनी तेजेर एक्शन घेवंक ना ते सरपंचान आजून पर्यंत एक्शन घेतलेली ना ते गोवा स्टेट पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाची जी मेंबर सेक्रेटरी आसा बाय आमचे शर्मिला मोंतेरो, जी पयली फिशरी डिपार्टमेंटान आसली तिका थंयसरली काडून हांगासर धाडली आनी जे आमचे गोवा स्टेट पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे चेअरमॅन आसा महेश पाटील हांच्यांनी कोणीच एक्शन घेवंक ना। आनी जे स्लॉटरिंग हाऊस चलयता ते एका शेतान आमी लायव्ह दाखयले त्या डॅमाचे सगळे घातलेली फुटेज लायव्ह आशिल्ली। ते शेतान चलयता आनी सायडीक सगळ्या वाटेन शेत कसयल्लें आसा आनी तेंच्यांनी हळसाणो घातला बाकीच्या लोकांनी आनी त्या जाग्याचेर स्लॉटरिंग करता, अक्षरशः एनिमल्स हाडटात थंयसर आनी कातरतात इल्लिगली। दीसभर चालू आसता आनी रातचेय चालू आसता, म्हणजे दीस रात हांगासर स्लॉटरिंग चालू आसा आनी तेजी जी रक्त जावं तेजी वेस्टेज जी आसा पळय ती अशी ओपनान सगळी सोडलेली आसली आनी सगळी ती घाण थंयसर आसली। त्या प्रमाणे आमकां जी इन्फॉर्मेशन गावल्या प्रमाणे आमी थंयसर कंप्लेंट फायल केली। कंप्लेंट घातल्या उपरांत एक सुद्दां ऑथॉरिटी थंयसर वचोन पळोवपाचे कापसदाद दवरिनाली। ज्या दिसा आफ्टर 2 दिसा उपरांत जे आमचे हेल्थाचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर पोरवोरीम ताजे जे डॉक्टर्स आसात ते आयले आनी तांच्यांनी इन्स्पेक्शन कंडक्ट केलें। इन्स्पेक्शन कंडक्ट केल्या उपरांत जेन्ना आमी भितून गाडी घेवन वयताली त्या डॅमाचेर एक गाडी कितें म्हणजे तेंचो तो ट्रान्सपोर्टेशन महाराष्ट्रा टू गोंया येता जाल्यार ते ट्रान्सपोर्टेशन भायर वचोन रिटर्न वचोंक सोदताले। सो म्हाका मातसो डावट मारलो की ही गाडी म्हटलें सर आडय म्हटलें आनी तेजें म्हटलें कितें आहा तें इन्स्पेक्शन करा की ह्या गाडयेन कितें आसा तें। त्या बरोबर गाडयेचें इन्स्पेक्शन करपाक ऑफिसरांनी आडयलो ताका आनी सांगलें कितें आसा, तर त्या बरोबर उडवा उडवी एज युजल आनी ते महाराष्ट्राचे लोक कितें। त्या बरोबर गाडी आडयल्या उपरांत ताका सांगलें ओपन कर आनी दाखय म्हणून, तितून सांगता तो ग्रास आसा म्हणून, हेच्या मध्ये काही नाही ग्रास आहे म्हणून सांगलें। सो जेन्ना ग्रास म्हणटा त्या टायमाचेर ताका सांगलें ह्या पोतयेनी कितें आसा, तर पोतयेनी जेन्ना विचारलें तेन्ना तो गडबडोंक लागलो कित्याक सांग भितून जे बोकडे आनी आमचे शीप म्हणजे मेंढऱ्यो तेंच्यो गोमट्यो ज्यो आसा म्हणजे स्लॉटरिंग करता आनी त्यो गोमट्यो आसा त्यो पोतयांनी भरता। एका पोतयेन रक्त आनी ती वेस्ट म्हणजे तेंची जी भितरली पोटांतली आतडी आसा ती सगळी भितून भरल्या आनी हे महाराष्ट्रान घेवन वयता।
सो तेंचे कडेन जेन्ना आमी विचारपूस केले त्या टायमाचेर हेका रेड हँडेड ते आमकां सांपाडले थंयसर. सो आमी हेल्थाक सांगलें हेका आडोवन दवर, हांव पुलीस कंट्रोल रुमाक फोन मारता आनी फुडलो प्रोसिजर स्टार्ट करता म्हणून. त्या बरोबर सांगलेल्या प्रमाणे कंप्लेंट जाल्ल्या प्रमाणे तेंकांय कळ्ळें की भितून कितें तरी तथ्य आसा म्हणून, कित्याक रेड हँडेड सांपाडले. ताज्या उपरांत हेल्थाचे जे येयल्ले ऑफिसर्स तेंच्यांनी वचून इन्स्पेक्शन कंडक्ट केलें. जे स्लॉटरिंग हावज इल्लिगली शेतान बांदलेले आसा, जेका कसलीच परमिशनां ना तेंकां पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाचें परमिशन ना तेंच्यांनी कसले गायडलायन फॉलो केल्ले ना तेंच्यांनी सुप्रीम कोर्टाची गायडलायन आसा जावं NGTची गायडलायन आसा. NGTची एक जजमेंट आसा, कितें एक कोरमाची जजमेंट आसा जितून कोरम बिटवीन एनिमल रेस्क्यू स्क्वॉड काशीनाथ शेटये तशेंच संजय सरमलकर एंड अदर्स कितें अशें आसा तो जजमेंट. त्या जजमेंटाक सुद्दां हेंच्यांनी काडून धाव्यार मारला. ना ते पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड ते NGTची सुद्दां हांगासर हें करिना. बाबा NGTन कितें गायडलायन दिला ती फॉलो करिना. आपल्याक जायती मनमानी आज पर्यंत आयच्या डेटीन सुद्दां तेंच्यांनी कंप्लेंट जी घातल्या तेजेर एक्शनूच ना. इतले कर म्हणून आमी फाटीं वचून सांगता जाल्यार एक्शन घेना, म्हणजे फकाणां चल्ल्या. हे कित्याक जाय? हो आतां कोण चेअरमॅन आसा पळय तो खंय महेश पाटील आसा, तो खंय रिटायर जावपाचो आहा, पण तरी तो एक्सटेंड मागता. कित्याक लागून? तुमचें सगळें कितें आसा पळय कारस्थाना सेटल करपा लागून. आनी आमचे कडेन एक अशें इन्फॉर्मेशन गावलां की जे रेड झोनान आसलेले एनिमल्स स्लॉटरिंगाचे आसले पळय ते एनिमल काडल्या खंय तेंच्यांनी ग्रीन झोनान घातले. सो हांगा खंय तरी दिसता की जे नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनल कोर्टान जे गायडन्स दिला जावं नॅशनल जे पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसा तेंचे जे रुल्स रेग्युलेशन आसा तेज्या अगेन्स्ट वचून हे खंय तरी आपले हांगासर रुल्स चलोवपाक सोदता. गोंय राज्यान सेपरेट जे ऑल इंडिया लेवलीचेर एकूच आसा. सो खंय तरी फिशी दिसता की हे आपले खंय तरी भरपाक जाय जावं आपले कितें तरी मनमानी करून जे भायर पळय इल्लिगॅलिटी चलता ती खंय तरी लिगल करपाक जाय म्हणून चल्लां. हितून जे एक्युजीस आसा FIR रजिस्टर जाल्ली आसा. FIR जी आसा जेन्ना आमी हे सगळे दाखयले तेज्या उपरांत पुलीस येवन थंयसर पुलिसांनी पंचनामा कंडक्ट करून जे 43 प्लस हे आसा आमचे शीप आनी बोकडे तेंकां लायव्ह हे केले धरले, म्हणजे जीवनदान दिवन तेंकां जी ध्यान फावंडेशन आसा बाय आमचे स्वाती शिलकर त्याच्या फावंडेशनान थंयसर पर्यंत पावयले तेंकां लेट नायट सगळो पंचनामा कंडक्ट करून. आनी जे सेक्शन तेंचेर FIR रजिस्टर जाल्ली आसा FIR आसा 134/2024. तशेंच जे सेक्शन लायिल्ले आसा भारतीय न्याय संहिता प्रमाणे 2023 प्रमाणे की 325 हे सेक्शन लायिल्ले आसा. प्रिव्हेन्शन ऑफ क्रुएल्टी टू एनिमल एक्ट 1960 लायिल्ले आसा. आतां हितून रेडवीथ आसा पण रेडवीथ अजून हे करून कितें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा आनी भितूनची नांवां आहा सस्पेक्टेड. ती नांवां म्हणटा ती पयले किशोर सावंत हेचे भितून शेत आहा, ह्या शेतान ते चलता सगळे. समीर बेपारी, हर्षवर्धन हो जो एक्यूज आसा हेजें नांव आसा कित्याक त्या टायमाचेर हर्षवर्धन त्या बोकड्यांचे कातरलेल्यो गोमट्यो ज्यो आसात त्यो घेवन वयतालो. परत तेजें नांव बंटी म्हणून आहा तेजेर. तशेंच जब्बर बेपारी आसा, आरिफ बेपारी आसा. सो हे सगळे जाण भितून शामील आसा आनी खंय तरी ह्या हेचेर व्हडलो व्हडलो हात आसा आनी हे सगळे इल्लिगॅलिटीज चलता. आनी हे इल्लिगॅलिटीज म्हाका सांगा आमच्या गोंय राज्याच्या सरकाराक दिसना. फाटल्या दिसांनी जेन्ना एक प्रेस आयलो जे आमचे एनिमल हजबंड्रीचे मिनिस्टर आसा निळकंठ हळर्णकरजी तांच्यांनी सांगले की आमच्यो ज्यो बॉर्डरी आसा पळय ते बॉर्डरीचेर खंय दोतोर बसयल्ले आसता खंय थंयसर चेकींग करून वेटेनरीचे. जर वेटेनरीचे जर डॉक्टर जर थंय बसल्या जाल्यार भायरसून ज्यो गाडयो येतात पळय त्यो कश्यो भितून येता. आज जे एनिमल ट्रॅफिकींग जाता एनिमल ट्रॅफिकींग ते कशें जाता. बॉर्डरी जर आमच्यो सारक्यो असल्यो आनी सगळ्या वाटेनसून चेकींग जर जातालें जाल्यार म्हाका दिसता हे इल्लिगॅलिटी जावचीच नाशिल्ल्यो. आज बॉर्डरीक म्हटल्यार तुमी पत्रादेवी बसयता आनी एक बसयता पोळ्या पण बाकीच्यो कितें बाकीच्या जाग्यांचेर ओपन आसा
आणि ज्या प्रमाणे म्हाजे कडेन इन्फॉर्मेशन आसा की जे हे व्हरपाक येता पळय हांगासर म्हणजे ते खंय परमिशन थोडे घेवन येता, महाराष्ट्रान तांकां परमिशनां ना, पण ते कशें परमिशन घेता, कितें घेता, ओरल घेता कांयच खबर ना कितें, पण ते येतात हांगासर कित्याक ते बोकडे खंय देंवयतात खंय, मागीर तांकां पडोंक ना आनी तेंचे कितें उरता पळय वेस्ट ती घेवन खंय ते महाराष्ट्रा वयता, पण जेन्ना रिटर्न पळय जेन्ना वयता त्या टायमाचेर तेंचें चेकिंग जायना. जे हांगासर मर्डर करा, स्लॉटरिंग करा आनी तेंची वेस्ट आहा ती लिपोवपाक लागून एक तर तुमी महाराष्ट्रान व्हरोन शेतांनी व्हरोन खंय ते पुरयतात, तेंचे कितें खत जाता म्हणून, आनी एक आसा ते कितें बोकड्यांचे जे गोमटे आसा त्यो खंय यूज जाता खंय तांकां. म्हणजे हें कितें चल्लां, जे ओपनली हांगासर चल्लां सगळें इलिगॅलिटीज ओपनली चल्लां. सो हांव मागतां जे आमचे नीलकंठ हळर्णकर जी आसा, तुमी जो स्टेटमेंट दिला तो तुमचो कितलो करेक्ट आहा तो चेक करा. भायरसून ज्यो हेच्यो गाडयो येतात भाजीपाल्याच्यो येतात तांकां केन्ना तुमी चेक करतात रे, तेंच्या भाजयेच्या पोंदाक कितें कितें हाडटात ते, कुत्री येता, माजरां येता, सगळ्या तरेची स्पेसीस भायरसून हांगासर हाडटात आनी हांगासून चल्ले. सो हे सगळे इलिगॅलिटीज चलता पळय हेजेर तुमचो कंट्रोल ना, आनी तुमचो कंट्रोल नासल्या कारणान तुमी रिजायनूय जाल्यार जाता, कित्याक सांग हें आयज आमी एक्सपोज केल्लें आसा. तुमी पळयात हांगासर हें अशी घाण ही पळयात तुमी, अशी घाण ही रक्ताची शेतांनी सोडटात. फाटल्या दिसांनी कोविडाच्या टायमाचेर खूब भोगले जाल्यार हे पळयात हे कितें. आतां ते स्लॉटरिंग जे हावज आसा ते सद्या टेम्पररी हे केल्ले आसा, सील केल्ले आसा. हे पळयात हे सील्ड केल्ले आसा सद्या टेम्पररी. सो आनी हो जो मुद्दो आसा हो खंय तरी कंटेम ऑफ कोर्ट ऑर्डर जे आमचे NGT आसा तेजे ऑर्डरीचो अपमान करता म्हणून आमी हो इशू जो आसा वेळ जर गावलो जाल्यार आमी NGT पर्यंत सुद्दां वयतली. आनी PCBन आयज पर्यंत जे कितें केलां तेजेर अजून कितेंच एक्शन कोर्स केल्लो ना. हो कित्याक लागून हो प्रश्नाचें उत्तर आमकां चॅरमॅनान दिवचें.